गोंयांतलो पयलो ग्रँडमास्टर अनुराग म्हामल सांजे दाबोळे विमानतळार पावलो। 22 वर्सांचो अनुराग आपल्या कामगिरीचेर खूब खोशी आसा। दोन बरे झाले, तीन कंप्लीट केला ग्रँडमास्टर टायटल। आय एम हॅपी राईट नाव। ओके, आणि ग्रँडमास्टर झाला 2500 रेटिंग क्रॉस केला। आता फर्दर जनवरी 2600ची हे टार्गेट आसा आणि ताका वर्क करून ट्राय करपाची आसा। तुजो कोच स्पेशली तुका नागपूरसून मेळपाक आयला, तुज्या कोचाचे कितले इम्पॉर्टन्स आसा ह्या विक्रीन आनी कोणा कोणाचे आसा तेजेर तूं मातशें? जेन्ना यंग आसलो तेन्ना कोचान खूब गायडन्स दिला सारकें आणि खूब हेल्प केला। तेन्ना लेवल कमी आसली, आतां खूब वाडला, ते कोचा लागूनच मेन हे। आणि आतां सुद्दां कंटिन्युअसली मोटिवेशन आणि गायडन्स दिवपाक तो रेडी आसता, सो व्हेरी हेल्पफुल। आणि खूप मोठी गोष्ट आहे तो GM झाला आणि आमच्या सगळ्यांसाठी ती म्हणजे याच्यापेक्षा जास्त मोठी गोष्ट असू शकत नाही। आणि इन फ्युचर तो अजून मोठी कामगिरी करेल असं आम्हाला पूर्ण खात्री आहे। पुढचं काय प्लॅन असं काय तुम्ही केला? पुढचे तो डेफिनेटली अजून चांगले GMs आणि सुपर GMs सोबत प्रॅक्टिस आणि कोचिंग घेणार आणि चांगली वर्ल्डमधली बेस्ट टू बेस्ट टुर्नामेंट खेळणार आणि त्याच्यासाठी ते खूप अतिशय महत्त्वाचं आहे। ग्रँडमास्टर जावपाचें स्वप्न पुराय जाल्ल्यान अनुरागान गोंयच्या बुद्धीबळांत फुडार पळयणाऱ्यांकूय उर्बा दिल्या हें खरें। झालो अजून दिसता आमकां न्हिदेन आसा कशें, कांट बिलीव गोंयच्या सारक्या स्टेटीन ग्रँडमास्टर जावपाचो एक खरेंच आमची ड्रीम कशें दिसता। अजुनूय बिलीव जायना तो, हे तरी खंय तरी आमकां दिसतालें जालो एक आमचो ग्रँडमास्टर म्हणून। प्रुडंटा कडच्यान गोंयच्या पयल्या GMाक शाबासकी। प्रुडंटा खातीर दिशांत परब।